नमस्कार, हांव सुभाष फळदेसाय। आज 7 मे म्हणजेच आज मतदानाचो लोकसभेच्या मतदानाचो दीस आसा आनी ह्या मतदानाच्या दिसाक आयज आमी आसात तो बूथ नंबर 43 आणि हो बूथ नंबर आसा तो नेत्रावळी ग्रामपंचायत सांगे मतदारसंघातलो नेत्रावळी ग्रामपंचायतीचो शेवटचो गांव म्हणजे साळजिणी। ह्या साळजिणी गांवान भितर आयज सगळ्या गांवकऱ्यांनी संकल्प केलो की आमी 100% मतदान हाडून दितले। कारण भारतीय जनता पार्टी कडच्यान नरेंद्र मोदी कडच्यान आणि डॉक्टर प्रमोद सावंता कडच्यान तांकां खूब मोठ्यो अपेक्षा आसात की हो दुर्लक्षित जाल्लो गांव वो जो आमच्या कर्नाटका बाउंड्रीचेर आसा एक हिल टॉप विलेज आसा ती डेव्हलप जावपाक जाय, ह्या युथाच्या हाताक काम मेळपाक जाय, नोकरी मेळपाक जाय आनी तांकां मूलभूत सोयी प्राप्त जावपाक जाय। हांगा रस्तो बरे तरेन जावपाक जाय किंवा हांगा इलेक्ट्रिसिटी मेळपाक जाय, हांगा उदकाची सोय बरी जावपाक जाय, हांगा इरिगेशन फॅसिलिटी जावपाक जाय, हांगा उद्योग येवपाक जाय। अशा पद्दतीची अपेक्षा घेवन तांणी एक संकल्प केलो आमी पयलीं 100% दिवया आनी मागीर 100% आमी सरकारा कडच्यान मागुया। म्हणूनच आयज सगळे गांवकरी खूब मोठे हॅप्पीएस्ट हे जाल्ले आसात। म्हणजे ह्या वेळार तांणी संकल्प केल्लो तो पुराय केल्लो आसा, म्हणजे 100% मतदान करतले। आणि दुसरो संकल्प तांचो की 100% मतदान जाता ते 100% आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले। आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा की भारतीय जनता पार्टीक हे सगळे युवक आसात ते नरेंद्र मोदी आणि डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां हे जी जैत आसा ती समर्पित करतले। देव बरें करूं।